माजी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरांचे स्मृतीस्थळ आज त्या स्मृतीस्थळाचो आर्किटेक्चरल डिझायन फायनल करपाचें आशिल्लें. त्या खातीर एक्सपर्ट कमिटी आशिल्ली विथ GSIDC तो प्रोजेक्ट करता मिरामार हांगासर. त्या जाग्यार ऑलमोस्ट 5 आर्किटेक्ट आशिल्ले कन्सल्टंट, बट 4 जाणांनीच भाग घेतलो. 4 जाणांच्या पैकी जी कमिटी बशिल्ली सगळ्या कमिटीन UCJ, which is Mr. Chirag Jain, is finalized for the as a consultant for this project. It is almost ताणें सगळे विज्युलायज्ड जे आसा पळय त्या वेगवेगळ्या पद्दतीन ताणें ताका एक डिझायन आनी कन्सेप्ट दिवपाचो जो आसा. सिन्स फ्रॉम हीज बर्थ टील डेथ सगळो कन्सेप्ट भितर बसयला. आमचो प्रयत्न आसा की 13 डिसेंबरा पर्यंत ताचो फावंडेशन स्टोन घालप. 13 डिसेंबराक ताच्या हाज्या दिसा ताचो फावंडेशन स्टोन जो आसा हो GSIDC कडल्यान घातलो वतलो. मिरामारच्या भाऊसाहेब बांदोडकरांचे समाधी स्थळाचे खंय रिनोव्हेशन जातले. इट इज ऑलरेडी 10 crores of rupees बजेटान ताचें प्रोविजनूय केल्लें आसा आनी विदीन दॅट प्रोजेक्ट जो आसा हो बसता. ताच्या बरोबर सांगपाक आनी एक खूस भोगता, ताका तेकोन आशिल्लें समाधी स्थळ भाऊचें आसा ते खूब पयलीं कन्स्ट्रक्ट केल्लें, बट तेंय बी परत एकदां रिनोवेट करप आनी भाऊच्या स्मृतींक परत एकदां उजाळो दिवप हें काम जें आसा हें पॅरलली आमी तेन्नाच करतले. ह्या दोनूय स्मृतीस्थळाक परत एकदां उबारी दिली वयतली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी शिरीष कुंकळेकार.